Konkani language lovers, writers, singers, activists, and cultural artists are all set to raise awareness about respecting, preserving, and promoting the language at a mega meeting to be held on 19th April at Lohia Maidan. The meeting will commence at 4 p.m. The organizer Vishal Noguro has appealed to the general public to come forward, as parallel voices are growing within the state to declare Marathi as the official state language too. Bollywood singer from Goa, Hema Sardesai said voices in support of Marathi were an election gimmick and were divisive in nature. Yet she warned those in favor not to mess with the lovers of the state's official language. Activist Kennedy Afonso remarked that the meeting was not about opposing Marathi, but rather protecting the Konkani language. नमस्कार, म्हजें नांव विशाल नगेरो. हांव कुडचड्यासान गांवांत म्हजो गांव घोटमोटार एक आंदोलन मडगांवच्या शारांत ऑर्गनायज केल्लें आसा कोंकणी वाचोवपा खातीर. गोंय सांबाळात म्हणजे मायभास आमची ऑफिशियल लँग्वेज कोंकणी गोंयभर आसा इतल्या वर्साच्या वर्सा. आतां आनीक मराठी भास गोंयाक जाय ऑफिशियल जावची. पूण म्हजो एकूच प्रश्न, कित्याक कोंकणी मायभास आसतना दुसरी मराठी ऑफिशियल लँग्वेज कित्याक जाय? हेजेर हांव कंप्लीट विरोध आसा. आनी आख्खो गोंयकार आमचो कोंकणी उलोवपी म्हज्या सांगाता आसा. आनी तशेंच आतां दर एका तरणाट्यांक आनी त्या गोंयकारांक उलो मारता. भायर सरात 19 तारखेर आयतारा दीस सांजे 4 वरांचेर लोहिया मैदानार आमचो आंदोलन जातलो. आमकां दर एका गोंयकारांक जाय कोंकणी मायभास हे राखचे खातीर भायर सरात म्हूण हांव रिक्वेस्ट करता. एकूच गोष्ट सांगूंक सोदता की आमी कोणाक भियेना. तांकां जर दिसता तांणी म्हणलें आनी आमी भिवून भायर आयली म्हणून हे विसरात. आमी कोणाक भियेनात. आमी फक्त सांगूंक हे इच्छिता की जे ऑथॉरिटीन आसा तांणी ह्यो असल्यो रॅली पळोवन जी डिविजीव पॉलिटिक्स आसा किंवा लोकांच्या भितर भंय घालप, आमी जेन्ना जल्मता तेन्ना फर्स्ट आमची आवय हांगा गोंयच्या लोकांची आवयो कोंकणीन आमच्या कडेन उलयतात, ती आमची मायभास. ताजेर तुमी कसलेच असले शब्द जे उलयता पळय तेच उलोव नाकात. आनी आमी सशक्त आसा आमच्या कोंकणीच्या फाटल्यान. तुमी हें केलां म्हणून आमी म्हणजे जे कोण कितें करता पळय मराठी किंवा हिंदी ताच्या खातीर आमी येवंक ना. आमी आयल्या सांगपाक की कोंकणी सशक्त उरतली आनी सदांच उरतली. डोंट, आतां हें इंग्लिशीन सांगता बिकॉज अख्ख्या संवसारान आयकूंक जाय म्हणून, नॉट ओन्ली गोवन. डोंट मेस विथ कोंकणी. दुसरी गोश्ट सगळ्यांक सांगता, ही काळजाची आमची काळजांतल्यान आमकां येता की आमच्या कोंकणीन वाचूंक जाय. सगळ्यांक विनंती म्हज्या गोंयकारांक, तुमी आज एकठांय रावली ना जाल्यार केन्ना एकठांय रावतली सांगात म्हाका. 4 वरांचेर लोहिया मैदान 19 तारखेक मडगांवां. प्लीज यात सगळीं जाणां. आतां हात घालून रावया आमच्या कोंकणी खातीर की कोणाक इवन विचार सुद्दां आयलो की कोंकणी बाबतीन उलोवप सुद्दां हो विचार परतो येवंक जायना. कोंकणी आमची मायभास, कोंकणी आमची राजभास आनी कोंकणी म्हजी वळख, कोंकणी म्हजी अस्मिताय. आनी तीच राखूंक आमी 19 तारखेर एप्रिलाचे लोहिया मैदानाचेर सगळ्यांक उलो मारता तुमी येवंक आनी कोंकणी सांबाळूंक. इट इज नॉट अबाउट ओपोजींग मराठी, इट इज अबाउट प्रोटेक्टिंग कोंकणी लँग्वेज. कोंकणी लँग्वेज ऑफिशियल लँग्वेज म्हणून 1987 पास जाल्ली अँड द इश्यू इज सेटल्ड. मराठीक फावो तो जागो दिल्लो आसा. It is to be used for all official purposes and the matter is settled. कोंकणी आयज पासून 40 वर्सां जाली गोंयची राजभास आसा आनी फुडाराकूय राजभास आसतली. सो हाचेर दुबाव ना. आनीक हांव उलो मारतां, डोंट फॉल फॉर दिस डिवायजीव पॉलिटिक्स. हें कितें केलां तें फकत लोकांची मनां हे वोटिंगाक इलेक्शन येवचें आसा ताका लागून हें केलां. तुमी सगळ्यांनी एकवटान रावचें आनीक हाचेर निशेध मारूंक सगळे गोंयकारांनी 19 तारखेर लोहिया मैदानाचेर येवचें. Like, subscribe, and get notified.